बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू बवरतो दीस आयचो जावन आसा मंगळारची 22 तारीख. आज देव आमच्या जिवितांत एक वर्ती कामां करूंक आशता. आज कुटुंबान जियल्लो जेजू आमच्या कुटुंबान त्या जेजूक आमी आज आपोवया. ह्या सकाळच्या वेळार पयल्यान पयले त्या देवाक आमी अर्घा दिवया. कित्याक बरो दीस ताणें आमकां फोव केला, बरी घडी आमकां ताणें फोव केला. सगळी रात ताणें आमकां राखला आनी सांबाळला. तो म्हज्या कुशीन आसलो, तो म्हज्या सांगात आसलो. त्या देवाक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. कित्याक म्हणल्यार ह्या सकाळच्या वेळार तुमी हें मागणें आयकोन आसात. ह्या जण एकले लायव्ह पळोवन आसात, आयकोन आसात. देव तुमच्या दाराळ आशिर्वादा आयचे दिसा देवून दी. आयचे उतर आमकां म्हणटा की लूक चॅप्टर 8 वर्स 9 थावन हे वापरीचो अर्थ कितें म्हणून तांच्या शिसांनी ताचे लागीं विचारले वेळार ताणें जाप दिली, देवाच्या राजाचे गूट समजोवंक तुमकां फावत जाला, पूण हेरांक ते वापरीच्या रुपार दिल्यात अशें तांणी पळयल्यार तांकां दिसचें ना, तांणी आयकल्यार तांकां समजोवचें ना. जेजू हर एका वेळा वापरीन उलयता आसतना तांच्या शिसांक समजनातलें. तांचे शीस विचारूंक सोदताले सोम्या कितें. थोड्या फावटी जेजू समजयतालो. आज आमची ह्या मेन विशय कितें म्हणल्यार जेजू आमच्या कुटुंबान, जेजू आमच्या कुटुंबान. कित्याक म्हणल्यार आज जेजू आमच्या कुटुंबांत आसा गे. कित्याक म्हळ्यार जायत्या फावटी आमी कुटुंबांत आज असमाधान, इराराय, अडकळ्यो, बेजाराय, प्रॉब्लम्स आमच्या कुटुंबांत जायत्या संगती विशयांत आमी क्रिएट करून जाला. कित्याक म्हळ्यार आज जेजूक आमच्या कुटुंबांत दवरूंक जाय. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल धर्मच्या कृत्यांत 16व्यांत 30 आनी 1 वळी म्हणटा. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 16 वर्स 31. सोम्या जेजूचेर बावर दवर. कोणाचेर बावर दवर? सोम्या जेजूचेर बावर दवर. तवळ तूं आनी तुजें कुटुंब बचाव जातलें. तवळ तूं आनी तुजें कुटुंब, तूं एकलोच बचाव जायना. जेन्ना तूं सोम्याचेर बावार्थ दवरताय तूं एकलो बचाव जायना, तुजें सगळें कुटुंब बचाव जाता. कशें म्हण आमी पळोवया मुखार. जेन्ना जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 कित्याक म्हळ्यार लाजरस मरण पावलो. लाजरस मरण पावल्या वेळार जेजू त्या सुवातेर नातलो. 3 दीस उपरांत जेजू त्या सुवातेर आयलो. त्या सुवातेर आयिल्ल्या वेळार ताची दोगांय जाणां भयण्यो रडोंक लागली आनी ती वचून जेजूला सांग, सोम्या तूं हांगा आसलें वय जाल्यार आमचो भाव मरना. जाल्यार जेजू म्हणटा, मार्ता आज तूं सत मनशीत जाला. आज तूं सत मनशीत जाला, देवाची महिमा पळयतले. आज आमच्या कुटुंबांत हांव एकल्यान सत मानले वय जाल्यार सगळें म्हणजे कुटुंब साल्वार जाता म्हण धर्मच्या कृत्यांत आमकां देवाची क्लियरली म्हणटा. हांगा लाजरस जिवंत उठा जे जाल्यार ताच्या कुटुंबादार त्या भयणीक जेजू म्हणटा की तूं एकले सत मानल्यार फ्रो लाजरस जीव जाता. इतलेंच आज आमच्या कुटुंबांत जेजूक आमी इन्वायट करूंक जाय, आपोवंक जाय. आमच्या कुटुंबांत जाय ते उणेपण आसा. ते उणेपण पयस करीचे जाल्यार आमी डिसायड केला, डिस्कस केला, आमी जायत्यो सोदना केला कशें ते प्रॉब्लम सॉल्व करचे, कशें त्या प्रॉब्लमाक आमी एक हंत हाडचे. या जायते आमी डिस्कस करना आसा कितें करूं म्हूण. जाल्यार जेजू तुमच्या कुटुंबांत येवन मध्यस्थी म्हळ्यार मुखेलपण घेतल्या वेळा त्या जेजूक सगळें तूं समर्पण दिल्ल्या वेळा सोम्या हे म्हज्या कुटुंबाचे प्रॉब्लम, हांव म्हजो घोव म्हजी भुरगीं आमी सगळें डिस्कस करना आसा एका हप्त्यांत हांव जायना, एक 15 दिसांक डिस्कस करना आसा आमचें तें सॉल्व करूंक जायना. जेजूक सांग. जेजून कितें म्हणलां, जर तुमी जेजू क्रिस्ताचेर बावर दवरतात तेन्ना तूं आनी तुजें कुटुंब बचाव जातलें. लाजरसच्या भयणीन जेजूचेर बावार्थ दवरलो. लाजरस जीव जावन भायर येयलो. ताची कूड कुसली, त्या कुडीक परतून घटाय मेळ्ळी. परतून आमी ह्या 2 किंग चॅप्टर 4 वर्स 1 to 9 4 वर्स 1 to 9 2 किंग चॅप्टर 4 वर्स 1 to 9 दुसऱ्या रायचे पुस्तक 4थ्यांत 1 to 9 वळी म्हणचे आमी पळयल्यार थंय पळयता आमी विधवेचे तेल. कित्याक म्हळ्यार थंय आमी पळयता क्लियरली आमकां देवाचे उतर म्हणटा की एक बावार्थी मनीस मरण पावलो. ताची बायल म्हणटा की कोणा लागीं एलिशा लागीं म्हणटा की
म्हजो पती तुजो सेवक मेला आनी तो देवबिरांतीचो मनीस म्हण तूं जाणाय, पूण आतां ताका रीण दिल्लो एक मनीस म्हज्या दोगा पुतांक गुलाम करून व्हरच्या खातीर आयला. एलिशान ताका विचारलें, हांवें तुका कशें कुमोग करूं येत? तेन्ना एलिशा म्हणटा, तुज्या घरांत कितें आसा? तुज्या घरांत इल्ली आयदनां आसा ती हाड, हांव तातूंत सगळें तेल येशें करता आनी सगळीं, कित्याक म्हळ्यार सगळें आयदनां ती हाडून दवरता. एलिशा मागणें करता आनी सगळीं आयदनां भरोन वतात आनी इतली भरतात की ते सगळें तेल विकून ते तिचें रीण फारीक करता. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज आमच्या कुटुंबांत रीण आसा, आमच्या कुटुंबांत कश्ट आसा, आमचें तें रीण फारीक करूंक जायना. इवन थोड्या प्रॉब्लमांक आमचें सोल्युशन आसना. इवन आमकां कांयच कळना आमी कितें करचें म्हणून. जेन्ना ही भयण म्हणटा, विधव म्हणटा की सायबा तुजो सेवक म्हजो पती मरण पावला आनी आमकां रीण आसा, आतां हें रीण कितें करचें म्हूण कळना. हो रीण दिवंक रीण कोणा दिल्लें, तो रीण आतां रीणकारी आयला आमच्या घरांत आनी तो म्हज्या दोगांय पुताक व्हरूंक चिंते आसा. दोगे पुताक व्हरूंक चिंते आसा. तूं कितें म्हणी कर? एलिशा देवा लागीं मागता आनी सगळ्या त्या आयदनांनी, त्या बरणेनी तेल भरोन वता आनी तेल विकता आनी भरपूर पयशे, रिणाचे वर्ते पयशे देव त्या विधवेच्या जिवितान फावो करता. म्हज्या भावांनी, म्हज्या भयणी, तो देव मोगाळ, तो देव काकूदार, आमच्या हर एक दुखा जाणो असलो देव आज त्या देवाक तुज्या कुटुंबांत आपय. आज कुटुंबांत जिवितांत त्या देवाक आपय. कशें ह्या विधवेचे मागणे देवान आयकले आनी दोगांय पुताक व्हरच्या त्या परिस्थितींत देवान त्या परिस्थितीक राखले आनी देवान त्या दोगांय भुरग्यांक आपल्या आवयच्या हातान दिले. तोच जेजू तुमच्या कुटुंबांत येवंक आशेता. आज कुटुंबांत झगडी, इराराय, बेजाराय, शिराप हे सगळें सोडया. कित्याक अशें केल्लें वयत जाल्यार आमी देवसराक इनवायट करता, देवसराक आपणयता. जेन्ना झगडी देवसराक येता, मोसो, राग, गर्व हे सगळें देवसराक हे आमी सगळें पयस करया आनी जेजूक आपया आनी जेजू सांगया, सोम्या म्हज्या कुटुंबांत रीण आसा, म्हज्या कुटुंबांत पिडा आसा, म्हज्या कुटुंबांत असमाधान आसा, म्हज्या कुटुंबांत टेन्शन आसा. कुटुंबादार सांगाता मेळून आमी आज मागणें करया. जावं फुरो माय सुने मदें ताळ पडना, भुरग्यांचे आनी आवय बापाय मदें ताळ पडना. जायते समस्ये आमच्या कुटुंबांत आज आसा. हे सगळे समस्ये जेजूच्या हातान दवरया. कशें लाजरसचें कुटुंब आशिर्वादांनी भरलो, लाजरसचें कुटुंब माये मोगान भरलो, लाजरसच्या कुटुंबान जीव दिल्लो जेजू तुज्या कुटुंबांत ह्या घडये हजार जातलो. आमचे दोनी हात आमी जोडया, आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. ह्या गायनान भाग घेवन त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवन म्हणया. अर्घां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजान. अर्घां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजान. दिनवाशी मन म्हजे उपकार तुजो बावडून भरला व्हडा आनंदान. अर्घां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजान. परिहार करचो अर्घ गायतो जेजू. आमचे दोनी हात आमी रुपान तुज्या म्हाका रुपीत केलाय देखून अर्घां तुका सोमिया. मोगान तुज्या म्हजे जिवीत भरलाय देखून अर्घां तुका सोमिया. अर्घां दिता तुका सोमिया, अर्घा देवया. आमी स्वागत करया जेजूक आमच्या कुटुंबांत, आमच्या कुटुंबाच्या सहज सणामध्ये त्या जेजूक आमी स्वागत करया आनी सांगया, विधवेच्या घरांत आशिर्वादीत केल्लो तो जेजू आज तुज्या आनी म्हज्या घरा आशिर्वादीत करतलो. आमचे उणेपण तो पयस करतलो. दिनवाशी उपकार तुजो बावडून भरला व्हडा आनंदान. अर्घां दिता तुका सोमिया,
सगळ्या म्हज्या काळजान अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज कशें विधव्याच्या घराक आशिर्वादीत केलो तोच जेजू तुझ्या आनी म्हज्या कुटुंबांत येवन आसा. त्या जेजूक स्विकार करा. आपया आज कुटुंबांत मुखेलपण आमच्या जेजूक आमी दिवया. आमचें कुटुंब केन्ना दंडळचें ना, हलचें ना, ह्या वाऱ्या वादळांत सांपडचें ना. त्या जेजूक आमी अर्घ दिवन त्या जेजूक आमी स्विकार करया. म्हज्या मोगाचे न्हू फाल्यां जावन आमचे 3 दीस रिट्रीट आसतले. बुधवार, ब्रेस्तार, शुक्रार. ह्या रिट्रीट जायते तयारी करन आसा. उपास मागणे आनी जायते हजारांनी डिवायन मर्सी तेर्स आनी जायते मागणे आमी करन आसा. रातचे जायते मागणे करन आसा. ह्या उपास मागण्या द्वारे ही रितीर फळादीक जावं दी. बुधवार, ब्रेस्तार, शुक्रार तुमी सुखय नासतना 23, 23, 24, 25 हे 3 दीस सुखान आसतना 1 घंटो 10 मिनटां धांवपा दिसा रिट्रीटे भाग घेया आनी मागा आमच्या खातीर. दया करून मागा आमच्या खातीर हे रिट्रीट सक्सेसफुली जावच्या खातीर. प्रेज द लॉर्ड. जण एकल्या देव आशिर्वादीत करून दी. आयचो दीस बेसावांनी बरोवन दी. तुमचो दीस फळादीक जावं दी. आमेन.